मानता पोशेंस उलोय 3 नोव्हेंबर 2021 बावाटाची पोरगोटनी हांव पोरगोट्टा की म्हाका आयच्या दिसाक जाय ती कृपा म्हजे लागीं आसा हांव सगळोच घोटायेन शक्तीन आनी ताकतीन बोल्ला कितेंच हांव फुडें करता तें म्हाका चड व्हडलें ना हांव सगळ्या वायटाचेर जोयत व्हरता हुशारकायेन सगळें जिखता पयले परस आतां म्हज्यान कसलेच अडचणींतल्यान भायर सरूंक जाता ही जावन आसा म्हजी परगटणी देवीक भलायकेची उच्चारणी हांव देवांतल्यान आनी ताचे शक्तेच्या बळान मजबूत आसा तो जो संवसारांत आसा ताच्या वन व्हडलो जो म्हजे भितर आसा हांव देवाच्या रुपाच्या जिवितान बोललो आसा ते म्हजे भितर काम करता त्या खातीर हांव सदांच पुराय भलायकेन रावता देवाची किर्ती म्हजे भितर आसा आनी म्हज्या चारूय कोनशांनी संदेशान खबर दिता हे म्हजे कुडीन तितलेच स्पश्ट जाता जितले म्हज्या जिवितान सगळ्या क्षेत्रांनी आसा आमेन हांव जे उच्चारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान बोल्ला हांव बोलिश्ट आसा हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे अपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उचारतां हांव एक भोव मोला दिपी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता तें फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयता हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारके शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उचारता म्हजे काळीज बरे गोठायेन चलता म्हजे लंग्स बरे तरेन स्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅन्क्रियास सारके चुकय नासतना आपलो वार कोत्तात म्हज्या रक्ताच्या दर एका थेंब्यान देवाचे जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसात म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश दिश्टी पडटा म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन बोल्ल्या म्हजे रोलेर खूब केस आसात आनी हांव म्हज्या केसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता
रोगतातले सगळे सेल्स आणि हॉर्मोन्स सारख्या प्रमाणात असतात आणि आपले काम सारखे करतात. म्हजे जिरवणेचे सांदे, जेवण जिरोवपाचे आणि जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरें करतात. तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता. भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात. भुरगे जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता. दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला. आनी सगळे तरेचे रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडींत हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो. देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो. देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो. शालोम.